हॅलो फ्रेंड, शंकर बोरजी आमच्या गोंया खातीर ह्या फावटी आमी पळयलें एसेंब्ली आनी पार्लमेंट वांगडाच चालू आसलेली आनी आमचे गोंयचे जे मुद्दे एसेंब्लीन येवपाक जाय आसले ते मुद्दे पार्लमेंटान कॅप्टन विरियाटो उलयतालो, जो नवो MP जावन आसा साऊथ गोवाचो. पयली फावट इतल्या वर्सांनी गोंया खातीर खंयचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट उलयतना पळयलो आनी गोंयचे मुद्दे मांडटाना पळयलो आनी स्पेशली कोळशाचो मुद्दो मांडटाना पळयलो. बारीकशी कविता बरयल्या. कितें कवितेचें नांव जावन आसा गोंयचो आवाज पार्लमेंटान. कितलेशे वर्सांनी गोंयचो आवाज पार्लमेंटान आयकलो. कॅप्टन विरियाटोन जो शब्द दिल्लो तो पाळ्ळो. 6 फावटी समाजाच्या जिवार निवडून येयल्लो मनीस उलोवपाक विसारलो. 5 फावटी जनतेचो कौल घेवन लोकांचो विस्वास घात केलो. नॉर्थ गोंयचो MP आमचो. लोकांनी कंटाळून एक्टिविस्टाक निवडून हाडलो. बेजारलेले लोक सारके. सगळे मुद्दे आपूण पार्लमेंटान हाडटलो म्हणून शब्द दिल्लो. तो एक्टिविस्ट देशाचो सैनीक जावन आसलो. कॅप्टन विरियाटो म्हणून लोक ताका वळखतालो. एक्टिविस्ट कॅप्टन विरियाटो कोळशा विरुद्ध झगडटालो. कोळशाचे आनी डबल ट्रॅकिंगाचे दुश्परिणाम सांगपाक गांवांत मिटिंगे घेतालो. जुलियो सेड्रीक आग्यारा बारा मेळोन बऱ्यांतलो बरो वावर करतालो. आपले माणकुले गोंय कशें वाचयतलो हो विचार तेच्या सदांच मनान आसतालो. गोंयान कोळसो आमकां कित्याक नाका आपूण पार्लमेंटान सांगतलो. डबल ट्रॅकिंगा खातीर आमची जंगलां आनी शेतां कशी पाड जाता तें आपूण उलयतलो. तेणें जो शब्द दिल्लो तो पाळ्ळो. गोंयकारांक जाय तें तो उलयलो. एक देशाचो सैनीक आपली मातृभुमी वाचोवपाक कसो झगडटा तो तेणें आमकां दाखयलो. जे पयलीं निवडून येयल्ले ते फक्त आपली बोल्सां भरपाक उरले. मंत्रीपदां घेवन आपल्या फॅमिलीक वयर काडपाक उरले. समाज म्हणून आमी तांकां बळी पडले. इलेक्शन जातकूच भाऊ आनी भाई करपाकूच आमी उरले. कॅप्टन विरियाटो कोळशाचेर उलयलो, डबल ट्रॅकिंगाचेर उलयलो, म्हादई नदीचेर उलयलो, टायगर रिजर्व आमकां कित्याक जाय तेचेर उलयलो. नॉर्थ गोवाचो मुद्दो पेडणे लँडस्लायड रस्तो ब्लॉक हो मुद्दो घेवन गडकरीक मेळ्ळो. पेडणेचो मुद्दो घेवन नॉर्थ गोवाचो मुद्दो घेवन गडकरीक मेळ्ळो आनी तेच्या वांगडा विचार विमर्श केलो आनी ताका काम कर म्हणून सांगलें तेणी तेचेर. जे मुद्दे एसेंब्लीन येवपाक जाय आसले ते मुद्दे पार्लमेंटान कॅप्टनान हाडले. आमचे मंत्री रस्त्यांचेर, खड्ड्यांचेर आनी लाडवांचेरूच पयशे करपाक उरले. पयशाच्या आशे खातीर कसिनो, बिल्डर लॉबी, कोल लॉबी फुड्यान वचून आडवे पडले. आमचे राजकारणी जे करपाक जाय आसले ते करूं ना तेंच्यांनी. नाका थंय वचून आडवे पडले. कॅप्टन विरियाटोन ह्या फावटी पार्लमेंटान सारको आपलो आवाज गाजयलो आनी आमकां गोंयकारांक कितें जाय आनी कितें नाका तें तेणी थंयसर सांगलें. कॅप्टन विरियाटो देव बरें करूं. थँक्यू.